बरोवप्याची वळख रजनी भेंब्रे, जलमगांव मडगांव, कोंकणींतली निबंधकार, बाल साहित्यकार आनी कथाकार म्हूण तांणी नामना मेळयल्या. हांणी घडयल्लें गोंय आनी गोंयचीं माणकां मोतयां हे तांचे 2 गाजिल्ले निबंद संग्रह. उतरांचे अर्थ पयले पालकाचेर, माचयेचेर. दुसरें धाटणी, पद्दत. तिसरें खेट, गर्दी. चवथें गवाय, साक्ष. म्हाका कितें समजलां. सकयल दिल्ल्यो रित्यो सुवाती भरात. पयलें एम. बॉयर हे निजाचे कलाकार आसले. दुसरें गोंय हें सैमीक सुंदरताये वांगडा कलेच्या मळारूय फामाद आसा. तिसरें एम. बॉयर हांणी रिणकारी ह्या तियात्रा वरवीं पालकार पयलें पावल दवरलें. चवथें 2003 वर्सा भारत सरकारान एम. बॉयर हाचो पद्मश्री पुरस्कार दिवन भोवमान केलो. सकयल दिल्ल्या पर्यायांतल्यान फावो तो पर्याय विधानां मुखार जोडून वाक्य पुराय करात. पयलें एम. बॉयराच्या गितांची भास सामकी सोंपी आनी भौसाची आसताली. दुसरें तियात्र मोग्यांचे पांय आनी हात ताला सुरार धोलूंक लागले. चिंतून बरयात. पयलें एम. बॉयर हाचें पुराय नांव बरयात. जाप एम. बॉयर हांचें पुराय नांव मानुएल सांतान आगियार आसलें. दुसरो प्रस्न एम. बॉयर हांचीं फामाद तियात्रां खंयचीं. जाप एम. बॉयराचीं फामाद तियात्रां म्हणल्यार आदी तें आतां हें, संवसार सुदरलो, एकूच रस्तो, घर दुखी गांव सुखी, भुरगीं आनी भांगार आनी बेसांव. तिसरो प्रस्न एम. बॉयर हांचो जल्म खंय आनी केन्ना जालो. जाप एम. बॉयर हांचो जल्म 11 ऑक्टोबर 1930 ह्या दिसा मडकय, फोंडें हांगा जालो. चवथें एम. बॉयर हें नांव ताणें कशें घडयलें. जाप आपल्या मूळ नांवांतलें एम आनी अमेरिकेचो फामाद कलाकार चार्ल्स बॉयर हांच्या नांवांतलें बॉयर घेवन एम. बॉयर हें नांव ताणें घडयलें. पांचवो प्रस्न एम. बॉयर प्रेक्षकांचीं मनां कशे तरेन जिखतालो. जाप एम. बॉयर आपल्या रसाळ उतरांनी आनी मोवाळ सुरांनी खिळोवन दवरतालो. तो आपले खाशेले धाटणेन कॉमेडी करून कांतारांक नव्यो नव्यो चाली दितालो. अशे तरेन तो प्रेक्षकांचीं मनां जिखतालो. प्रस्न 6 एम. बॉयर हांच्या शिक्षणा विशीं बरयात. जाप एम. बॉयर हांचें मुळावें शिक्षण मडगांवां जालें. मॅट्रीक मेरेनचें शिकप तांणी मडगांवच्या होली स्पिरीट हायस्कुलांत पुराय केलें. सकयल दिल्ल्या उतरांचें वचन वळखात. पयलें कोंबी हें एकवचन कित्याक एकूच कोंबी आसा. चड आसल्यो एका परस चड जाल्यार आमी बहुवचन बरयतलीं आसलीं. दुसरें गीत एकवचन. तिसरें बोकड्यो बहुवचन कित्याक एक बोकडी न्हू खूब बोकड्यो. चवथें कांतारां एका परस चड तर बहुवचन. पांचवें भास एकवचन. सकयल दिल्ल्या उतरांचें वचन बदलात. पयलें धूव. जाप धुवो एक धूव चड धुवो. दुसरें पावलां. पावलां जालें बहुवचन तर आमी बरोवंक जाय एकवचनान तें पावल. तिसरें माजर हें जालें एकवचन आमी बरोवंक जाय बहुवचनान तें माजरां. चवथें सुवातो तें जालें बहुवचन आमी बरोवंक जाय एकवचनान सुवात. पांचवें रस्ते तें जालें बहुवचन आमी एकवचनान बरोवंक जाय रस्तो. सकयल दिल्ल्या वर्तुळांत एकवचनी आनी भोववचनी उतरां घालात. तर झाड दिलां तेज्या उपरांत आमी बरयतलीं झाड जालें हें एकवचनी तर आमी बरयतलीं झाडां. एक झाड एका परस चड झाडां. उपरांत दिलां आमकां उतर फळां.
तर आमी कितें बरयतलीं फळ. फळ हें जालें एकवचनी, आमकां दिलां भोववचनी फळां. उपरांत आमकां उतर दिलां पुस्तकां. हें जालें भोववचनी, आमी एकवचनान बरयतलीं पुस्तक. सकयल दिल्ल्या वाक्यांतलीं सर्वनामां वळखून बरयात. सर्वनाम म्हटल्यार प्रोनाउन्स. नांवाच्या बदलाक आमी उतरां उजार करतात ताका आमी सर्वनामां म्हणटात. पयलें, तांच्या कांतारांची तोखणाय जाली, तर तांच्या हें सर्वनाम. दुसरें, हांवें म्हज्या पोरसांत झाडां लायलीं. हांवें म्हज्या ही सर्वनाम. तिसरें, घरा भोंवतणी कितें आसा. हितून सर्वनाम कांयच ना. चवथें, तो थंय बसला. तो हें सर्वनाम. पांचवें, हांवें मजत केली म्हूण तुजें काम जालें. हांवें आनी तुजें हें सर्वनाम. सवें, जो कश्ट करता ताका फळ मेळटा. तर जो हें सर्वनाम आनी ताका. सातवें, आपणें ताका आदार दिलो. आपणेन आनी ताका हें सर्वनाम. विचारफूल, नवें गीत गावया, कलाकार जावया. ह्या विचारफुलाचो अर्थ असो आसा की आमकां जिणेंत सदांच नवसाण, उमेद आनी कल्पकताय म्हटल्यार क्रिएटिविटी हाडपाक उर्बा दिता. पोरण्यो गजाली बाळगून दवरचे परस जिणेंत सदांच वा केन्ना तरी नवें करपाचो यत्न करपाचो. म्हटल्यार नवें गीत गावया आनी आपल्या अंगाच्यो गुणांची स्वताक एक बरो कलाकार म्हूण घडोवचो. होच ह्या ओळी फाटलो संदेश. Let us sing a new song. Let us become artists. This thought encourages creativity, innovation, and positivity. It urges us to leave behind old repetitive ways of thinking, embrace new beginnings, and shape our lives beautifully with our unique talents.